म्हापसा नगरपालिकेन म्हापशाच्या कुचेली ब्लॅक स्पॉटांचे सोबितीकरण केला। आदी हो वाठार पुराय कोयरान भरिल्लो आसलो। वयता थंय सुवातेर घाणी घुट्टाणेचे साम्राज्य असले। आता पालिकेन खर पावला उबारून सुवात नितळ केल्या। स्वच्छता ही सेवा अंतर्गत आज म्हापसा म्युनिसिपल काउंसिल along with वाइस चेयरपर्सन, councillors, engineer team plus residents of Kuchelim Philip Retreat building. तशेंच आमचे स्टाफ आसा। आयज आमी हांगासर कुचेले हो स्पॉटार एक हो स्पॉट असो आसलो की हांगासर सदांच गार्बेज डंप जाल्ली वयताली आनी हांगासरले रेजिडेंट्स आसा तांकां सदांच हे इश्यूज फेस करचे पडटाले की हांगा त्या गार्बेजीसून तांकां वयचें पडटालें। पण हे एवरी टायम हायलायट जायत रावले आनी तांकां सुद्दां म्युनिसिपालिटीन कितलेच तांकां फावटी मारचे पडले, तशेंच MLA कडेन फावटी मारचे पडले। म्हणून आयज हो स्पॉट आमी हांगा ग्रीन स्पॉट करून घेतलेलो आसा आनी अशेंच आमी फूल म्हापसा भितर 11 अशे स्पॉट्स आसा ते आमी ब्युटिफाय करपाचो निर्णय घेतलेलो आसा। तितून हो आमचो 6वो हो स्पॉट आसा। फर्स्ट ऑफ ऑल आमी युनियन फार्मसी आसा थंय एक स्पॉट केल्लो आसा, ग्रीन स्पॉट केल्लो आसा। प्लस आमच्या आर टावर आसा थंय एक केल्लो आसा। प्लस नियो कलेक्शन आसा थंयसर सुद्दां खूब डंपिंग जातालें, तो सुद्दां आमी JCP घालून तो क्लियर केल्लो आसा। प्लस आमचे रॉटरी गार्डन आसा थंय सुद्दां तो आमचे कलेक्शन पॉयंटा कडेन तो स्पॉट थंयसरूय डंपिंग जातालें, तो सुद्दां आमी एक रिनोवेशनाक घेतलेलो आसा। तशेंच खोल्ली सायडीक आमचे भरपूर अशे ब्लॅक स्पॉट जाल्लेले आसले ते आमी JCP घालून क्लियर केलेले आसा अलॉंग विथ द काउन्सिलर्स। प्लस आमच्या आनीकूय अशे स्पॉट्स आसा। आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा थंयसरूय आमी तो स्पॉट आमी घेवपाचे आसा। तशेंच ऑपोजीट धुल्यार फुटबॉल ग्राउंड आसा थंयसरूय घेवपाचे आसा। तशेंच सातेरी देवूळ आसा थंयसरूय आमी क्लियर केल्ले आसा। खोल्ले आमी तो ग्रीन स्पॉट केल्लो आसा। आनी तशेंच आमी मेजर जे स्पॉट आसले थंयसर डंपिंग जायत वयतालें। हें अशें न्हू की हे म्हापशाचे रेजिडेंट्स भितर हाडून उडयता, पूण आमचे नियरबाय जे बिजनसीस करता ते सुद्दां हाडून उडयताले। म्हणून आयज हो मुद्दम आमी इनिशिएटीव असो घेतलेलो आसा की आमी हांगासर हो हायलायट केल्लो आसा आनी बाकीच्या ज्या एरियेनी आमचे जे ब्लॅक स्पॉट आसा थंयसर खंय तरी ब्लॅक स्पॉटांचेर ग्रीन स्पॉट करून ते लोकांक एक दाखोवपाक सोदता की अशे लोकांनी हाडून दुसऱ्यांच्या जाग्यांचेर खंय उडोवपाचें ना। कित्याक सगळी प्लेस ही आमी हायजेनीक दवरपाक जाय, कित्याक हितूनसून मेडिकल प्रॉब्लम्सूय क्रिएट जाता आनी प्रत्येकान आपली जी वेस्ट आसा ती सेग्रिगेटेड मॅनरान दिवची, अशी डंप करपाची न्हू। आयज हांगा कुचेली बागान आमच्या म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिला तर्फे आमी हांगा जमा जाल्ले आहा। आयज हो कार्यक्रम आमी अरेंज केल्लो की हांगा एक बारीकसो ब्लॅक स्पॉट आशिल्लो तो आमी म्युनिसिपालिटी तर्फे डेवलप केलो। आमच्या हे रेजिडेंट जे हांगा जमा जाला तेंच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केल्लो काउन्सिलाक चेअरपर्सनाक की हांगा मातशें कितें तरी तुमी करा आनी हांगा कचरो पडटा तो बंद करा म्हणून। I, on behalf of Philip Retreat and the Kuchelim neighborhood, would like to thank the MMC people for helping us to get this thing sorted. We were fighting this for a long time and we are really grateful to them. That's all. Thank you very much. ही घाण ही सोसूंक जायना म्हणून आमी रस्त्यार भुरग्यां शंकराचें देवूळ आहा, चर्च आहा, ते खातीर मुद्दम काड म्हटलें म्हणून मातशें बरें आसलें आनी तुमी खूब सो हेल्प केलो। We went several times at his office with our Philip Retreat office, and after all he answered our request. He sent the people, he did everything, and we were very much happy. After some time the garbage was gone away, then the people did the plantation. When I saw the plantation, I said, Jesus, you answer. I was literally praying, you answered my prayers. Tomorrow I'll be very happy when my children come. We stay near the garden view, Kuchil. Thank you so much. You're welcome. Yes. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गावकार, गौतमी गावकार आणि अरुण नाईक।